बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देण्याचो दातार, कृपेचो सागर, सर्गीचो रचणार, आत्मो सर पदवेदार आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या भोपोई सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना थोडा मोगान आनी भक्तीपणान ताका आमी स्वागत करया. गावन तें गीत नमस्कार आनी महिमा सर पदवेदाराक. K7 पान नंबर 150 पेज नंबर 151 151 K7 K7. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नावाळतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकांतां तुका रचणारा, उल्हासतां कुरपे सागोरा. नावाळतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकांतां तुका रचणारा, उल्हासतां कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार महिमा वाखणी स्तुती अर्घा होगळा आमच्या सर पदवेदार देवाक समियान जेजूक फावो आता आणि सदां सर्वदा. हरसितां बापा मोगाळ, वंदितां जेजू दयाळ, वर्णितां आत्म्या बळवंतां, गाजयतां महिमातिंददा. हरसितां बापा मोगाळ, वंदितां जेजू दयाळ, वर्णितां आत्म्या बळवंतां, गाजयतां महिमातिंददा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुका होगळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका आता आणि सदा सर्वदा हरसले जावन समियाचे नाम. दोनसो स्वर बळवून तू स्वर संदेवून तू तरी आमचेर दयाळ उदार काकुदार. मोगाळ आमची स्वर पिडा कोण करताय आमकां स्वर संकट संकले निवारताय. आमचो भोव मोगाळ इश्ट जाताय आमकां सांगातून दिताय. पवित्र अभिषेक तू आमकां दिताय. तुजी शांती तुझे समाधान तुझो संतोष तुझ्या आशीर्वादान दिव्या समा तुझी देणी निरंतरी आमचेर तू वत्ताय देखून तुका काळजांत आनी आपणा दिता. हालेलुया. पवित्र पुस्तक आमी उक्तें करता. कीर्तनाचो बूक आमी काडटा. 119 कीर्तन आमी काडटा. Psalm 119 verses 137 to 144. वळी 137 थावन 140 समियाची उतरां कीर्तनाच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटात ती आमी नियाळ करया. सर्वेस्परा तूं नितीवंत
सर्वेस्परा तू नीतिवंत आणि तुझे निर्णय प्रामाणिक. आणि तुझे निर्णय प्रामाणिक. नीतिवंतपणान आणि वर्त्या विश्वासीपणान नीतिवंतपणान आणि वर्त्या विश्वासीपणान तुवें तुझे नियम थारायल्याय. तुझे नियम ठरायला आहे. म्हजी उर्बा म्हाका ग्राशिता, म्हजी उर्बा म्हाका ग्रासिता. कित्याक म्हजे दुस्मान तुझे उतर विचारतात. कित्याक दुस्मान तुझे उतर विसरतात. तुझे बसवणेची खरीच तपासणी केल्या. तुझ्या बसवण्याची खरीच तपासणी केल्या. तुझ्या साकराक ती अपूर्बेची. तुझ्या साकराक ती अपूर्बायची. हांव किरकोळ आणि तिरस्कृत जाल्लोलो मनीस, हांव किरकोळ आणि तिरस्कार जाल्लो मनीस, तरी तुज्यो आज्ञा हांव विसराना. तरी तुज्यो आज्ञा हांव विसरना. तुजी नीत सासनीक नीत, तुजी नीत सासनीक नीत. तुझे धर्मशास्त्र सत. तुझें धर्मशास्त्र सत. आकांताक आनी विघ्नांक हांव सांपडला. आकांतांत आनी विघ्नांत हांव सांपडला. तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दितात. तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दितात. तुझे नियम सदांकाळ नीती प्रमाणे आसात. तुझे नियम सदांकाळ नीती प्रमाणे आसात. म्हाका गिन्यान दी आनी हांव जियेतलो. म्हाका गिन्यान दी आनी हांव जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका गिन्यान दी आनी हांव जियेतलो. म्हाका गिन्यान दी आनी हांव जियेतलो. समया लागीं म्हाका कितल्या मोगान आमी विचारया. म्हाका गिन्यान दी हांव जियेतलो. कित्याक म्हाका गिन्यान मेळटा आसतना समयाची जाणवाय म्हाका मेळटा, समजणी म्हाका मेळटा, बुधबाळ म्हाका मेळटा, धैर्य म्हाका मेळटा. देव भक्त म्हजे थंय चड आनी चड वाडटा. देव भिरांत म्हजे थंय चड आनी चड वाडटा. आनी जेन्ना देवाची सर आशिर्वादां बेसांवां हांव म्हज्या जिवितांत जोण घेवंक हांव शकतलों. आमचो देव ताच्या उतरां मुखांत्र मोगाच्यान आमकां गूण करता. ताच्या उतरां मुखांत्र आमकां तो बेसांवांनी भरता. ताच्या उतरां मुखांत्र तो आमकां सुटका सोडवण दिता. उतरां मुखांत्र सस्नीक जिविताच्या वाटेन मोगाच्यान भोव आपुरबायेन आमचो देव आमकां चलोवन व्हरता. देखून थोडो वेळ देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन आमचो वेळ आमी कसया स्तुतीक करा. ताची म्हणलें गीत आमी गावया. H45 ऑन पेज नंबर 94. H 5.5 पान नंबर 94. स्तुती कर समयाची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. रचणाराची तुम्ही स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. धन्या देवाची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. सौम्या जेजूची स्तुती करा. रायांच्या रायाची स्तुती करा. सौम्या जेजूची स्तुती करा. देवांच्या देवाची स्तुती करा. सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा. सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा
ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा पाराक्लिताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा कृपेवंताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रात्म्याची स्तुती करा हालेलुया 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 कीर्तन 19 हांगासर 20वी बोड कीर्तन 107 20वी बोड अशें म्हणटा साम 107 वर्स 20 आपलें उतर धाडून सर्वेस्परान तांकां बरी केली तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो सर्वेस्पर देवान आपलें उतर धाडून तांकां बरी केली आनी तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो ह्या दिसांनी हांगासर दैवी कलोरेत्री मंदिर मुल्की हांगासर केनेथ डिक्रूज म्हणलो तरणाटो आयलो 25 वर्सांचो ताच्या पोटांत ताका पोटकाणी सुरू जाली काही विशेश दूख सोसूंक जायनासली आनी डाक्टर लागीं गेलो डाक्टरान ताका वखद दिलें आनी ती दूख उणें जावना परतून गेलो लगभग 1 हप्तो 3 फावटी तो गेलो डाक्टर लागीं वखद दिवन फाटीं धाडलें 1 हप्तो उतरल्या उपरांत ती पोटांत ती दूख उणें जायना ती पळोवन डाक्टरान म्हळें खंयचे तरी व्हडल्या आस्पत्रेक तूं वच म्हणून ताका धाडलें आनी व्हडल्या आस्पत्रेक वचून परिक्षा करता आसतना त्या दोळस घळाय जाल्ली ताका न्ही जावन पोटांत अपेंडिसायटीस जाल्लें डाक्टराच्या वखदा वरवीं गुण जावच्या बदलाक तें अपेंडिसायट व्हड जालें आनी तें फुटलें आनी भितर सगळें इन्फेक्शन सगळ्यांनी विस्तारलेलें रक्तांत ताच्या विस्तारलेल्या वरवीं ताची किडनी फेल जाल्यो लिवर फेल जालें आस्पत्रे भर्ती केल्लेंच तपासणी करतनाच डाक्टरांनी सांगलें संगत भोव गडीस आसा क्रिटिकल जिवाक अपाय आसा ICUन भर्ती केलें खंयचेंय वखद दिल्यार ताच्या किडनी आनी लिवर तांकां रिवायव करूंक जालें ना देखून उपरांत डायलिसीस करचें पडलें म्हणजे ताका मूत सुटनातलें देखून रक्तांतलें मेळें काडचें पडलें आनी उपरांत डाक्टरान म्हळें क्रिटिकल तो वाचचेंच कश्ट सगळीं भियेलीं कावजेलीं ताची आवय बापूय भाव भयणी कुटुंबाची मोगाची मनशां मोगाचें न्हू दुसरो कसलोच उपाय ना देवाक तांणी उलो मारलो रडोंक तांणी सुरू केलें सर्गींची दारां बडोवंक सुरू केलीं दैवी कलोरेत्री मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान 3 तांतूंत दाळे वांटो घेतलीं त्या दिसांनी आनीकय व्हडा अत्रेकान आनीकय व्हडा भक्तीपणान आनीकय व्हडा दैवीक मोगान बरोवन तांणी मागणें केलें आनी तांकां मेळ्ळें तें देवाचें उतर सर्वेस्पर देवान आपलें उतर धाडून तांकां बरें केलें तांचो जीव नासांतलो राखलो डाक्टरांनी आशा सांडली तो बरो जायनासलो म्हणल्यार बरें दिसतालो तो सगळी ताची कूड सुजिल्ली कुडींत इन्फेक्शन वाडोवन येतलें लिवर कामच करनासलें किडनी काम करनासलें पूण 15 दिसां उपरांत हाज्या पानी म्हणल्यार बरी ताजी किडनी वावरूंक सुरू जाली ताजें लिवर वावरूंक सुरू केलें
कुडींतले मेणे सवकास वचोन सुरू जालें. एका हप्त्या भितर संपूर्ण तरान बरो जावन आस्पत्रेंत तो घरा आयलो. आनी आयिल्लोच दैवीक लोरेत्री मंत्राक आयला देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवं. कित्याक तो म्हणटा थंयसरी ताका थंयसर भोव पयसकरांच्या आराधन ताका मतींत दिसतलें. आनी थंयसर ताका मतीर तो आसतना आराधनाचें तो करतलो. भोव पयसक्रामेंताचे नियाळ कर. जेजू कडेन तो मागतलो म्हाका तूं वासय, म्हाका म्हज्या नासाच्या फोंडांत तो राख. ताजी आवय बापूय भाऊ भयणी सगळीं भोव पयसक्रांचें आराधन कर देवा लागीं मागून आसलीं. आनी ती म्हणटात किर्तन 107 थंयसर 20 आनी 8 वड. Psalm 107 verse 28. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतलें ताणें तांकां निवारलें. तांच्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतलें ताणें तांकां निवारलें. आमी देवा लागीं येता आसतना मोगाचें न्हू, देव आमच्या लागीं ताचें उतर तो उलयता. आनी तें उतर आमी जर तर चीत दिवन आयकूंक जाल्यार सामुएली बरी. सामुएलीच्या पयल्या बुकान 3ऱ्या वसुरान 10व्या बडीर आमी वाचता. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो. सामुएल देवाळांत आसलो. तो ल्हान भुरगो. ताणें आवयचो पानो सोडटस आवयन हान्नान ताका शिलोयेंत असल्या देवाळांत सोडिल्लें. आनी शिलोय देवाळांत येली याजाक जावन आसलो. येली भोव म्हातारो जालो, ताका दोळे दिसनातले. तो सामुएलाचो जायतो मोग करतलो पूण ताका चड कांय करूंक जायनासलें कित्याक ताची पतीन मरण पावली. आनी ताजे पूत आसले हॉफनी आनी फिनेयास. हे दोगी तरणाटे जाल्ले प्रायेक पावल्ले. आवय मरण पावली. बापायक दोळे दिसनात. तो याजाक ते याजकाच्या पातीन जायतो लोक थंयसर सिलोयांत असल्या देवाळाक येतले आनी ते लोकांक हे तरणाटे लुटतले. तांणी हाडलेले काणिको हे लुटतले आनी मोजा मारतले. वायट सवयांक वळख जाल्ले, पिवणें बेबदेपण आनी स्त्रियांचो सांगात सगळें तांकां आसलें हॉफनी आनी फिनेयासा. आनी असल्या परिस्थितींत हो सामुएल देवाळांत आसा. आवयन चिंतलां त्या देवाळांत ताका दैवीक अनुभव जातलो. देवाच्या हाजीरपणांत तो जियेतलो आनी देवाचें उतर ताका मेळटलें. देवाचें उतर मेळच्या बदलाक थंयसर येली याजाक निरा आसलो, देजेस्पर जाल्लो पतीन सरल्या म्हणून. आनी तेवशिल्यान भुरगे आडवाटेन गेल्यार ताका कुमव करिनात म्हणून. आनी ते भुरगे सामुएलाक आडवाटेन व्हरूंक खूब प्रयत्न करतले. पूण सामुएल ल्हान भुरगो जाल्यार म्हाका न्हू देवाचो विस्नार तो कितें करता. थंयसर मनोरा आसलें देवाळांत. मनोरा म्हणजे थंयसर 7 दिवे आनी मद्याकात आसल्या त्या दिव्यान मोइजेक थंयसर होरेब पर्वताचेर सरीसपर देव दिश्टी पडटा आसतना जळत्या बोल्यान तो दिश्टी पडलो. आनी सरकार्तान देवान आयलो तो देवाचो उजो तो निरंतरी जळच्या खातीर त्या मनोहराच्या मदल्या त्या दिव्यांत निरंतरी ताका तेल वतूंक आसलें. रातीक न्हिदल्यारी जागे रावन मदें मदें उठून तांकां तेल वतूंक आसलें. सामुएल तरी जागे रावन त्या मनोहरान तेल वता. देवाच्या हाजीरपणांत तो जियेता. तो न्हिदोंक वेतना सयत देवाच्या हाजीरपणांत तो न्हिदोंक वता. नियाळ कर न्हिदोंक वता. ताची जबाबदारी केन्ना विसरना. देखून ताका मदान रातीर सयत देवाचो ताळो आयकता. सामुएल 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 उठता. सूर्य ताका कळना देवाचो ताळो कितें ताका सांगता गे म्हणून. तो येली लागीं वचून विचारता तुवें म्हाका आपयलो किदन्या. येली ताका म्हणटा ना हांवें तुका आपोवना. सबार पटीन तो येली लागीं वता. पूण येली सवकास ताका समजयता पुता देवूच तुका आपयता. देखून देवाक तूं जबाब दी. देखून सामुएल आनी एक पटी देवाचो ताळो येता आसतना म्हणटा उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो. आनी आमकां वाचूंक मेळटा तें पळयत पुस्तकान देवातान आयिल्लें एकच एक उतर सामुएल निर्फळ जावंक सोडिना. हर एक देवाचें उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरता आनी वर्तो महान प्रवाद दितो जाता. देव आमच्या लागीं उलयता मोगाचें न्हू. देव आमच्या लागीं उलयता. बोपय सक्रामेंतांत तो उलयता. आमी मागणी करता आसतना उलयता. आमी न्हिदोंक वयता आसतना उलयता. आमच्या न्हिदेन तो उलयता. आमी उठता आसतना उलयता. मोगाचें आमी चिंत दिवन आयकूंक फावो. कित्याक देवाचें उतर तें सासणाचें सत आज आमी आयकलें.
किर्तन 119 थंयसर हर एका वळीर 179 वळी आसा तातूंत. हर एका वळीर देवाच्या उतरांची महानता, देवाच्या उतरांची श्रेश्ठता, देवाच्या उतरां थंय आसचें बरेंपण तें विभाशिता. देवाचें उतर सासणीक सत तें आमकां गूण करता, तें आमकां सताच्या वाट्यान चलयता, तें आमकां पातकांतलें सोडयता, आमकां आमच्या जिवितांत देवाची देणी, देवाची आशिर्वादां जोडूंक आमकां कुमक करता. फटकिऱ्या वाटांत थावन आमकां सारक्या वाट्यांनी चलयता. तें देवाचें उतर मोलादीक भांगरा प्रास, मोलादीक ह्या संवसारांतल्या वज्रां प्रास भोव वर्तें. तें देवाचें उतर मोगाचें न्हू आमी आयकुया. देवाचें उतर आमी नियाळ करया. देवाच्या उतरांच्या उसवाडांत आमी जियेवया. बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घाल थोडो वेळ आमी नियाळ करया. समयाक आमी आत्रेकचें म्हळ्यार समयाच्या उतरांक आमी आत्रेकचें. आमी आमच्या कांताराच्या बुकांत काडया. कांतार J4 पान नंबर 133 पेज नंबर 133 कांतार नंबर J4. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मौन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं धनिया ये तूं समया, पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक. काळीज मुझे तानेला तुका, मौन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मौन मुझे आशेला तुका. ये तू धनिया ये तू सौम्या, ये तू धनिया ये तू सौम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. काळीज मुझे तानेला तुका, मौन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मौन मुझे आशेला तुका. अरण्यात तुवे माना खावयले, खडपातां तुवे उदक वाळयले. अरण्यात तुवे माना खावयले, खडपातां तुवे उदक वाळयले. तान भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या, तान भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबोळ मुझ्या भुकेल्या काळजा, दिबोळ मुझ्या भुकेल्या काळजा. काळीज मुझे तानेला तुका, मौन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मौन मुझे आशेला तुका. मोगाच्यान बोपय सक्रांच्या हाजरपणांत ताच्या हाजरपणाक तान येवन आनी लाल येवन आमी विविध त्या सांवा खातीर मागया. आज जो कोण जन्म दिवसाचेर शेतात बर्थडेज आर सेलिब्रेटेड, वी रिजॉयस विथ यू ऑल. अमित फर्नांडीस बांदूर, ऑलेन डिसोजा अंबरनाथ, हान्ना रेबेल्लो आणि सेरा रेबेल्लो ऑस्ट्रेलिया, ओमजूर, रीमा लोबो स्वीडन. हॅपी बर्थडे टू यू ऑल. गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स अपॉन यू ऑल. आज देवाकर गाणी होकलाप दितात. तांच्या जिवितांत विविध अजापां विस्मितांनी आश्चर्य अनुभव केल्लीं. शांती पिंटो अँड कुटुंब मंगळूरू, जेरोम आनी आयडा सांगतीस किरें, निलेश मेल्विन फॉर गुड हेल्थ आफ्टर हार्ट अटॅक. आनी सबार जाणांक सबार
अजापां बितमितां तांच्या जिवितांत अनुभव जाल्यांत कामनांतल्यान काम मेळ्ळां, कश्ट जाण्याचे कश्ट हळू जाल्यात, जाग्याचे दाखले जायनातल्याचे दाखले जाल्यात, परगांव वचोंक आसलें सुरक्षीत वचोन पावल्यान, येवंक आसलीं सुरक्षीत येवन पावल्यान, तांचें घराचें काम वेळार मूख दिलां, घराचें उक्तावण जालां, काजाराचें कार्य, मुदयेचें आनी हेर कार्य सगळीं बऱ्या तरांतरान पावस असो या खंयचेच अडखळ जावना. देवान तांचें मागणें आयकलां, तांचे संगी मेळोन मोगाचें आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. विविध त्या खातीर मागया मोगाचें सभा अर्जना आस्पत्रेंत आसात, ICUंत आसात, कोरोना पिडे वरवीं मात न्ही कॅन्सर पिडे वरवीं, अपेंडिसायटीस ऑपरेशना खातीर आस्पत्रेंत आसा. हे बहीण जॅनेट म्हणून गर्भांत फायब्रॉयड्स जाल्यात आनी थोड्या म्हयन्यांक कॅन्सर आसा, किडनी फेलियर जाल्ले आसा, मोलोनचो टायटस म्हणलो भाव, ताच्या खातीर आमी मागया. सोसूंक जायनातली पिडा सावय म्हणलो दुबेंत सोसून आसा, सगळ्या आंगान दूख आसा, थोड्यांक समस्या आसात, काजारी जिवितांत समस्या गोबायला मतें, माया मोग ना, भुरगीं आड वाटेन गेल्यान, अविस्वासपणान जीवन आसा थोडी नाका. सर त्या सो बसत काळजांत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. पुलगतीन ते आत्म्या पसती आमी मागया. सगळ्या सर भवार्थ्यांनी ससनाचो विशय उजडच्या खातीर मागया. देवादीन पियूस डिसिल्वा, देवादीन बेनेडिक्टा डिसोसा नीरमार्गा, पुलगतीन ते आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन वेन्सी पायस मन्नागुड्डा, देवादीन डॉल्फी वाज मँगलोरू, देवादीन साल्वादोर आनी ॲलिस लोबो, देवादीन सिस्टर स्टेला पॉल राज, देवादीन जॉन बी कॅस्टेलिनो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी संत कट्टे, पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता एडविन आनी सिलिया अल्मेडा चकाला, देवादीन सिरिल जोगनास फिलिपायन्स, देवादीन फ्लोरिन डिसोजा सोमारपेट, देवादीन फॅट्रिक मस्करेनस पानीर 4th months मायंड मास, देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा नीरमार्गा, देवादीन फ्रांसिस डिसोजा नीरमार्गा, देवादीन फिलिप कोयलो पालिमार, देवादीन फिलोमिना लजरादो केम्मण्णु 1st months मायंड मास, देवादीन थॉमस मस्करेनस ऑन हिज बर्थ एनिवर्सरी मीरा रोड, देवादीन विल्सन डिसोजा ऑन बर्थ एनिवर्सरी ताने वेस्ट, देवादीन ग्रेसी फेर्नांडीस बोळार. सांगात आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या, निरंतर प्रकाशाचेर फंगोती समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस गॉड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. आतां आमी दिमी घालया, तकली बागवया आनी सोम्याचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका, काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू धन्या, ये तू सोम्या, ये तू धन्या, ये तू सोम्या, पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुका, पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुका. प्रवेश गीत आमच्या देवगाना बुकांत हांव गीत नंबर A20 527 पेज नंबर 27. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भर, काळजा आमची तुजे थंय उबारू, तुका हसून तुका वळून गायता एकाच ताळ्या.
वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. हो मोगाच्यानो नाताला फेस्त कितले आमकां लागीं लागीं जाता तितल्या व्हडा अत्रेगान आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी मोगाच्यानो आमी भरता. कित्याक देवाक मनशांच्या सोडुणे खातीर एक वर्ती येवजण आसली. ही येवजण देवान सोम्या जेजूच्या ह्या संवसाराच्या जल्मा थंय ती पूर्ण केली. एक अवंकारसली गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रस्तूत जातली आनी ताका एम्मानुएल म्हणून आपयतले. देवाची मांडावळ देव एका अवंकार स्त्रियेन गर्भेस जायशें करता आनी एका भुरग्या प्रस्तूत जायशें करता. वर्तें अजाप विज्मीत महत्कार्यें हांगासर करता. कित्याक देवाक म्हजो तुजो मोग आसा. आमच्या मोगान बरोवन आमच्या सोडुणे खातीर देव वर्ती विजमितां करता. तर आमी देवान आमच्या सोडुणे खातीर केल्ल्या त्या येवजणेंत आमी वांटो घेवया. आमकां आमी त्या येवजणेक समर्पण दिवया. देवाचें वर्तें देणें ती सोडवण आपणावंक आमी तयार जावया. तर ह्या मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवच्याक आमची पातकां आमची अस्कत काय आमी वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो ह्या पसत भगवंत सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. ससनाच्या देवा जेदना सोडवणेचो संदेश दिवन तुज्या दुताक निश्कळंक अवकारीशी तुवें धाडलोय तेदना तिणें तुज्या उसारोंक नजो जाल्ल्या शब्दाक आपल्या कुशव्यांत घेवन सांबाळलो आनी पवित्र आत्म्याच्या उसवडान भरोवन देवाचें बिडार ती जावंक पावली. तिची देख घेवन तुज्या कुशेक सदांच खालती जावंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पुरान आज कडेन उलोवन म्हळें तुज्या सर्वेस्पुरा लागीं एक गुन्हा माग ती पातळी गुन्यांतली जावं वा उंच सर्गे वयली जावं. पूण आहाजान जाप दिली हांव मागचो ना हांव सर्वेस्पुराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इसायान म्हळें दाविदाच्या घराण्यान चीत दिवन आयक. तुमी मनशांक शेतांतली ते तुमकां पावले ना म्हूण आतां
मुच्या देवाकी स्वतांचो सुतात देखून सरस्वती तुमकां एक कुणान दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेत जाता, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून नांव दवरतले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. सर्वेस्पराचे जावन आसा प्रितीम आनी तांतले सगळे क्रिस्त काय संसार अंतल्यान ते निवासीन सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितीमेन तेरे वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचे तिका ती दवरल्या. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. सर्वेस्पराच्या दोंगरा कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तलांचे पांय दवरून कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बंब्याची ताची काळीच उबारून तसलो फावो. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. तसल्यांक सर्वेस्पर आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सर्वेस्परा देवाची कृपा जोजडतलो. असली मनशां तुजे दर्शन मेळत आशितात, तुजे मुखामळ पळोवंक अतिरेकतात चक्रबेचो देवा. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दाविदाच्या साविये ससनाच्या राज्याची दरवटे तूं उक्ते करताय. कालोकाचे बंद्यान चियेतल्यांक सुटका दिवंक तूं तुर्तान ये. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. 6व्या महिन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलयाच्या नाझरेत नावाच्या एक शहरांतले एक आंवकवारी सरसीन पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते आंवकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेणमेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हणून आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तो वळू देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयली. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातेली. ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमान्न तसो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वजा बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट चलयतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी महोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसदी म्हणून लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य कसलेंच ना.
तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरसिलो गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाचे न्हू आमी जल्मच्या पयलें आमच्या जल्मा विशांत वा आमच्या जिविता विशांत कोणें तरी प्रवाद करून सांगलांगी कोणेंय सांगूंक ना न्ही गे. पूण समया जेजू विशांत ताच्या जल्मा विशांत ताच्या जिविता विशांत पोरण्या तेस्तामेंतांत 50-60 प्रवाद आसात आनी ते सगळे समया जेजू थंय खरे जाल्यात. नातालां फेस्त लागीं जाता आसतना आमी जाणा जाता समी जेजू ह्या संवसारांत देवन आयलो ह्या जल्मालो. देवाची वर्ती मांडावळ थंय ताचे थंय जारी जाली आनी विविध पोरण्या तेस्तामेंताचे प्रवाद कशे समया जेजू थंय पूर्ण जाले की त्या विशयान आमी नियाळ करता. एक प्रवाद जावन आसा समी जेजू जल्मच्या की लगभग 700 वर्सां जावन 1000 वर्सां पयलें थंयसर राय आहाज जियेलो. जुडा असो तो राय जावन आसलो. ताचे दुस्मान सामारियाचो राय आनी सिरियाचे राय सगळे सांगाता मेळोन ताचे विरोध मांडणी करतात. दे आर प्लॅनिंग टू अटॅक हिम अँड डिस्ट्रॉय हिम. आनी त्या दाळा सर्वेस्पर देवाचें उतर इजया प्रवादी मुखांतर आयलें. इजया प्रवादी येवन राय आहासा म्हणटा सर्वेस्पर देव तुज्या सांगाता आसा तो तुका राखता आनी सांबाळटा. तुका जाय जाल्यार एक खुणा माग म्हणजे एक देवाचे कृपा तुज्या सांगाता आसा म्हणल्या खातीर एक निशाणी माग एक गुर्त माग म्हणटा आसतना तो मागूंक तयार ना जालो. तेन्ना सर्वेस्पर देव इजया मारिफात एक अपुर्ब्याची खुणा ताका दिता. एक अवंकार स्त्री गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्मातली एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हूण आपयतले. इम्मानुएल म्हणजे देव तुज्या सांगाता आसा आहाज भिये नाका. त्या देवाक उलो मार आनी देवाच्या वाटांनी सर. मोगाचे न्हू आनी एक प्रवाद असो हांव उल्लेख करता. जायते प्रवाद आसल्यार मोरये मायेक आनबडव्या गाब्रियलान आयच्या वांजेलांत म्हळें नामान कुरपेन भरलेले. कितली अपुर्बायेची उतरां. मोरी माय कुरपेन भरलेली. उपरांत गर्भेस्त मोरी माय एलिझाबेथीची भेट करता आसतना लुकास वांजेल 1:40-2 म्हणटा एलिझाबेथ मोरये मायेक म्हणून म्हणटा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. हो एक नामान हो एक उल्लेख पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रवाद कसोय आमकां वाचूंक मेळटा. केवल दोगां स्त्रियांक पोरण्या तेस्तामेंतांत सदैव ह्या आशिर्वादीत म्हण आपयलां. एक नितीकर्तांच्या बुकांत बूक ऑफ जजेस 5व्या वसरांत 20 आनी 4 वळी जायेल केनीत हेबेराची बायल केनीत हेबेराची बायल जायेल तिका थंयसर सदैव म्हूण आपयलां. कित्याक तिच्या दुस्मानाच्या तंबा भितर ती रिगता. ह्या दुस्मान आसल्या तंबा भितर वता. ताचें नांव आसलें सिसेर. इस्रायलाचो दुस्मान तो जावन आसलो. ताच्या कानपाट्यांतल्यान तंबाक लायलेलो कुंटो आसलो तांबा कुंटो तो काण ती मारन ताका लगाड काडटा. दुस्मानाचेर जैत व्हरूंक कुमक केली एक सादी अस्कत स्त्री जायेल केनेत हेबेराची बायल. आनी एक जुडिताच्या बुकांत आमी वाचता 13व्या वसरांत 18व्या बळीर जुडिताकी सदैव आशिर्वादीत म्हणून आपयलां. कित्याक आमी जाणां ती धैर्यान आनी बळान सत्तेन पवित्र आत्मेच्या प्रेरणाकाल ती इस्रायलाचे दुस्मान जावन आसल्या सेनाधिपती हॉलोफेर्नासाच्या तंबा भितर रिगता. बळवंत सुजारांक सैनिकां जायनातलें ती करता. थंयसर हॉलोफेर्नासाची तकलीच ती कापता आनी तकली एका पोत्यांत घालन इस्रायलाच्या शिबिराक हाडन ती दाखयता. म्हणजे दुस्मानाचेर जैत ती व्हरता. देखून ती सदैव आतां आमी नव्या तेस्तामेंतांत येता आसतना मोरी माय एक अस्कत स्त्री एक अस्कत निर्भल अवंकार स्थली ती सदैव जाता. कित्याक दुस्मानाच्या तंबा भितर देवसराच्या सैतानाच्या तंबा भितर ती रिगता. देवसराक सैतानाक संपूर्ण तरान ती पाडाव करता.
संपूर्ण तरान निष्कळंक जिणी जियेता देवान तिका निर्कळंक गरबे समावचे कोसे वचपाचे देणे दिता देव आनी ती आपुरबायेन ते सांबाळ तिच्या जिवितांत देवाच्या शब्दाक ती स्वागत करता स्विकार करता देवाचें ताबेरनाकल ती जाता आनी एका पुताक ती प्रस्तूत जाता आनी तो आमच्या संगता देव आमच्या संगता जाता. तर देवाची मांडावळ कितले वर्तिनी आमच्या सोडणे पासत पळय मोगाच्यान देव आमचो मोग करता. देवाक आमच्या विशयांत हुस्को आसा. संवसाराच्या स्थापने आदींच मोगाच्यान ताणें आमच्या विशयांत मांडावळ केल्या आमच्या सोडवणे विशयांत आमच्या सासणीक जिविता विशयांत. तर देवाची मांडावळ आमी स्विकार करया आमकां आमी देवाक समर्पण दिवया. ह्या नाताळ्या फेस्ता वेळार आमकां हर एकल्याक देव आमच्या संगता जावं दी. इम्मानुएल. गीत नंबर D14 543 पेज नंबर 43. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्वीकार तूं कर म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या हरी एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता सर्वस मुझे तुका मोगान समर्पिता घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवासवय सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या आरांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवन नाताळ्या बेस्ताच्या वेळार एक वर्ती रिवाज आसा आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागची. एक घडी बरें दोळे धांपून सर आमची मोगाची मनशां गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्या सगळ्यांचो उडास कर. तांचे पासत एक ल्हानशें मागणें आमी म्हणया. सर्वेस्परा आमच्या बापा ह्या उत्तम बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. भावार्थान आनी बरवशान आमी आशेतांव ते सासणाचें जिवीत ह्या बलिदाना वरवीं आमकां मेळ्ळो. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सोमी जेजू येतलो म्हणून सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरावरत्या मोगान हांव कारमयेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबे संतोषान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या स्वर दळबरां संगाती थचे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत ती समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो ओंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त या साकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मलगड्यांचो आमी उडास करया. बापा, तांकां तुजे इश्टकातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीचो निश्कळवंतपती, भाग्यवंत धर्मदूत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमेट्स येर्स्विटीचे सर मार्तीर सांत, त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांतय आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें रास आमच्या मदें येजे. आमकां हर एकल्यांक देव आमच्या सांगाता इम्मानुएल हो अनुभव जायचे. देखून देवाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले आनी हर एका कश्टा अनवरांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय आनी ददोसकाय फावो कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुती सरपातनांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. इतिहास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदनभुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळ्यां आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माया मोग असो करतो शांती समाधान आमी वांटून शांती तुमकां. पीस बी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे पेरूंचे म्हाका फावना, पूण जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. कुमगारचें गीत, गीत नंबर E18, पान संख्या 56, पेज नंबर 56.
म्हज्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता ये बेगी ये म्हूण लालेवन मागता ये तूं सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजादार भुगडून रावला रास तूं करया बिडारा निवास कर म्हज्या घरा निवास कर म्हज्या घरा आमी दोळे धांपया आनी समिया जेजूचें दर्शन आमी घेवया. मरियमेच्या गर्भांत तो आसा. अहंकार सरी गर्भेस जाल्या. चल्याची आर्क पेटती जाल्या. ती बेगीनच एका पुता प्रस्तुत जातली. त्या पुताक आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक आनी आमच्या जिवितांत ताका इम्मानुएल करूंक आमी तयार जावया. म्हज्या उपरांत आमी म्हणा मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं बोपोय सक्रामेंतांत बोपोय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येतां. म्हण हांव पातयेतां. तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करतां. म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करतां. म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत तूं जल्म घे. काळजाच्या कोट्यांत तूं जल्म घे. म्हजें काळीज तूं नितळ कर. काळीज तूं नितळ कर. म्हज्या जिवितांत तूं इम्मानुएल जा. जिवितांत तूं इम्मानुएल जा. म्हाका तूं सासणाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका तूं सासणाच्या जिविताच्या वाटेन सुरक्षीत चलय. सुरक्षीत तुजे तावन मेकळो जावंक तावन मेकळो जावंक म्हाका केदींच सोडी नाका. सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा सर्गीच्या खाणान पोसताय तांकां तुज्या आदारान सांबाळ आनी सर्गीच्या जेवणाची गोडसाण सागता ती खरी सवस्तकाय बगूंक फावो. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये हामा पातक्यांक सोडवून हान तूं ये काकोळतीचो पावस आमचे तूं धा सर्गीचे राजबाबड्यांक उग तुजी दया आमकां दाखय तुजो भुजवाड आमचेर फांक आमची लौकीक आशा निवाड मोगांची येवंक पाट यादा तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये आमा पातक्यांक सोडवून हान तूं ये काकुळतीचो पावस आमचे तूं धा सर्गीचे राजबाबड्यांक उघड मोगाळ पुता सोवे हांव वारमोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.